नमस्कार, हांव आसा पत्रादेवी चेक पोस्ट. हांगा तुमी फाटल्यान पळोवंक शकतात काही ट्रक्स आसा तेंचे लायन हांगा आसात. काल मायनींग डिपार्टमेंटान एक हे काडलेले की जे महाराष्ट्रांतल्यान गोंयान जे मटेरियल्स येतात, रेती खडी आनी कितें, जर तांकां हांगा जर एंट्री दिल्या वयता जाल्यार हांगा 500 रुपयाचे एक पासीस काडचे पडटा आनी तांकां एंट्री दिल्या वयता गोंयान येवपाक. पूण तेंच्यांनी काल मिडियान हे पब्लिसिटी केल्या उपरांत जे हांगा लायनीचे लायन हांगा उबे रावताले आनी खूब लोकांक प्रॉब्लम जातले आनी हांगा स्टाफय कमी आशिल्ले, त्या खातीर आतां तेंच्यांनी ऑनलायन पासीस स्टार्ट केल्लेले आसा. ऑनलायन पासीस जे स्टार्ट केल्लेले आसा तेतून सुद्दां खूब अडचण येत आसा आनी खूब प्रॉब्लम येत आसा. खुबशे डॉक्युमेंटेशन आनी कितें खूब मागले वयता आनी एकंदर हांगा आयल्या उपरांत काही जाणांचे प्रोसेस जाल्ले वयता आनी काही जाणांचे प्रोसेस जायना. त्या खातीर खंय तरी लोकांक परत तांकां रिटर्न वयचें पडटा. काही जाण ड्रायव्हरांचें अशें म्हणणें आसा की एका दिसाक आमी 2 ट्रीप मारताले, ती आतां एक ट्रिपच मारता आनी परत वयता अशें सुद्दां तेंचें म्हणणें आसा. एकंदर हांगा पळयले उपरांत जेन्ना मॅन्युअली हेंच्यांनी बंद केलें, जेन्ना ऑनलायन जेन्ना स्टार्ट केल्या, ते स्टार्ट केल्या उपरांत खंय तरी सुद्दां परत जास्त प्रॉब्लम येत आसात. त्या खातीर सरकारान आनी संबंदीत अधिकाऱ्यान लक्ष दिवचें आनी तेंच्यांनी हेचेर खंय तरी तोडगो काडचो किंवा तांकां शॉर्टकट जे पास आसा पासीचे जे कितें हे आसा तेंच्यांनी हे करचें आनी तांकां जे ट्रक ओनर आसा, तांकां ड्रायव्हर आसा, तांकां अशें हे जे प्रॉब्लम आसा सॉल्व करचे अशें हांगातले जे ड्रायव्हर आसा आनी ट्रक ओनर आसा हांची मागणी आसा. एकंदर हांगा सिच्युएशन पळयल्या उपरांत काल आनी बाकीचे दिसा जे लायन लागतले हेच्या फुडें सुद्दां लागू शकता. त्या खातीर सरकारान आनी संबंदीत डिपार्टमेंटान लक्ष दिवन तांच्यांनी हे जे प्रॉब्लम आसा सॉल्व करचे अशें लोकांची मागणी आसा. राजेश मोरे. गव्हर्नमेंटने असं हे केलं आहे ना की गाडी इथे लाईन लावतात, पास मिळत नाही लोक आणि प्रॉब्लेम होतो, गाड्या मागे पाठवतो. काय त्यामुळे गव्हर्नमेंटने सगळे व्यवस्थित करून लवकरात लवकर मार्गी लावावं अशी आमची. सध्या आता ऑनलाईन म्हणतात ना ते सर, ऑनलाईन होतं काय अजून काय समस्या येतात त्याच्यात सुद्धा? ऑनलाईनमध्ये खूप प्रॉब्लेम आहे. हां, करायचं म्हणजे खूप कठीण आहे. ओके, गाडीचे GPS बसवा, हे बसवा, ते बसवा, तोपर्यंत त्याला खूप दिवस जाणार. मॅन्युअली करतो तेच बरोबर, 500 रुपये भरून तुम्ही पास देऊन ते चांगलं आहे. तो टाईम मिळत जातो, इथे एकच ट्रिप होते बघायला, 2 होतात तिथे एक होते. त्यामुळे यांनी लवकरात लवकर ते गव्हर्नमेंट व्हावं. इथे कोण त्रास घेत नाही. बरोबर सांगितलं की इकडे जावं तिकडे जावं करून काय बोलत, त्यामुळे इकडे गाड्या उभ्या राहतात. बरोबर. ओके, प्रुडंटा खातीर पेडणेच्यान Maqbool Malgimani. Subscribe Prudent social media channel and press bell